म्हळ्यार तोंडा उतर देखूंक ना हांव जेन्ना आहा तेन्ना म्हज्या तेंपार असली बजवट हेंच नासलो एकदम सुंदर नितळ कशें आसतालें पूण आतां वेळ टायम मुदार जायत वयता दिसूय मुदार जायत वयता कोणाक तूं कितें सांगो तूं तो तुज्या आंगार येवपाक सोदता तूं कोण रे आमकां सांगपाकू आमचे जायते आमकां करतले म्हूण असलें जालां देर इज नो रिस्पेक्ट एट ऑल आमकां पयलीं वडिलांक कोण आमी रिस्पेक्ट दिताले एकमेकांक पूण थंय कोणाक अरे बाबा तें कितें उडयत तूं तें काड मरे तें व्हर मागीर तुजी प्रॉब्लेम असलीं उतरां मागीर सगळें रिजॉर्ट जायत गेलो हो एक्चुली आमच्या हॉलांत काय बरो एक सोबीत सुंदर गांव पिसफूल माणकुलें हॉलांत म्हणल्यार जाता आनी हे इतले सुंदर बीच आनी खंयच ना इतले लोक कितलो आपणा बायल भुरग्यांक घेवन हिंगा पिकनीक करतले आतां थोडे चोयल्या लोक हिंगा येता आनी परतून वचपाक लागला आतां इट इज निग्लेक्टेड आतां गांवांत तूं हिंगा मुखार दिलीपा हिंगा पायपलायन फुटत आहाय आयज केली 8 दिसान आनको फुंटा परतून केली आनी 8 दिसान आनको वयता अशें करून इतलें निग्लेंस जालां आमकां कितेंच ना हे गांवांत टोटली निग्लेक्टेड हे पळय गार्बेजी जेन्ना लोक आसता ते रातची हिंगा चेडे चेडवां तेंकां सगळी मजा मारता हिंगा ती पुलीस देखून येना हिंगा पुलीस देखून येना अरे पेट्रोलिंग पुलीस आसताय बाबा ते तुमी ते देखून येयना हांवें तुका एक पाटी चला लास्ट टायम तुमी तेंकां भिताय वता तुमी भिताय काय म्हणून तुमी येवपाक कितें जातलें अरे हे आनी दाखया म्हणून तेंकां कोण तसले मनीस कोण येवपा हिंगा रातची सगळें चलता ड्रग्स वायट पॉजिटीव पूण सगळें चलता हिंगा आनी ताका टायम लिमीट ना व्हडले लावड स्पिकर म्युजीक घालप रातची पार्टी करप हें कितें रे बाबा ते गांवचे सुशेग पिड्यार मरे आनी हांव आतां हिंगा येयल्लो हांव हें शॉक जालो चोयन ही इतली गार्बेज हे सायडी गार्बेज हे वादान गार्बेज आनी हिंगा आनीकूय लोक पिकनीक येयला तो म्हाका म्हणपा लागलो अरे कितें तुमची बेलसांव आनी हें पडटा बेलसांव पाली चडशीं ज्युडिक्शन हिंगा आनी इतलें चोवन म्हाका त्रास पडले आनी हें न्हू हांव चोयतालो थोडे तेंप आदीं आमचो बाब यूथ एविस्टन वेलसांचो तेणें 14 डस्टबीन बॅग मोडली आनी दवरली आनी ती कोण ओनाय म्हणून मागीर ती पंचायताको दवरली तेजे इश्यू देखून जाल्लो ती पंचायताको कोण बॅग हाडून दवरली काय म्हूण आज हांव सांगूंक सोदिता वेलसांव पयलीं हांव एक ही मॅसेज दिवपाक सोदता हांव कोणाक क्रिटिसायज करूंक सोदना पूण हिंगा एक माडाचेर तेमी हें मारलां एनवायरमेंट फेलोशीप तेणी येयल्या तेणी ड्राय वेस्ट डस्टबीन हे भाशेन बोर्डा हेचो मारला स्टॉप ओशन पोल्युशन सो हें सगळें बोर्ड मारला हांव म्हणटा हो लोक येता पळय तांकां आज यूथ हांव चोयता फॅमिली बाराबर यूथ आहा युथाकूय हें दिश्टी पडना बाबा आमी येताय पिकनीक कोताय एन्जॉय कोताय आनी वयता सो ही घाण कोन्न वयताय ती आज आमी येयले जाल्यार आमच्या समुदायान हेचो कार्यक्रमाचो बॅग घाला आमी आतां हितून बॅगां भोतले आनी कितें आहा तें आमी वतले गार्बेज आमी उडोवच नाय सो हीच मॅसेज हांव दुसऱ्यांक दिवपाक सोदतां ही गार्बेज बॅग मेळटाय तुमी पिकनीक येता आसता असो बॅग हाडाय तितून बोऱ्याय आनी व्हराय आमी कोणाक पिकनीक येयनाका आनी कितें म्हणाय पूण हें चोयन न्हू ट्युरिजम मिनिस्टराकूय सांगता तुमी बीच क्लीन कोताय तुमी पेमेंट कोताय लाखांनी हजारांनी पेमेंट कोताय ही बीच चोय ही बीच कितें जाली ती आनी हिंगा हितून लोक येता ह्या हॉलांत बिचेर आनी ती कित्याक लोकांक उदक न्हांवपाक बरें मेळटा सेफ्टी आहा ताका लागून हितून लोक येता हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान न्हू तांकां सांगता पयलीं सांगता पंचायताक वेलसांव पाली चडशी पंचायताक की तुमचो हिंगा रिप्रेझेंटेटीव आहा आनी हिंगा तुमचो रिप्रेझेंटेटीव आहा तो डिप्युटी सरपंच हांव त्या कडेन रिक्वेस्ट कोता की बाबा मातशें यो आनी हिंगा चोय आनी हाका कितें तरी काडय आमचो कितें कोऑपरेशन जाय आमी सदां तुमचे बरोबर आहाय सो म्हाका हें जालें न्हू तें म्हाका बरें दिसना कित्याक आमचो आदलो सरपंच आसलो पंच आसलो बाब लॉरेन्स तेणें तोवूय जायते हें कोता हिंगा क्लीन दवरपाक आनी कितें करपाक पूण आतां हें कोणाचें काम ट्युरिजम मिनिस्टर हांव सांगूंक सोदिना तुजे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक हेजेर ताबडतोब घाल आमी एक समन दिताय तुमकां हें क्लीन करपाक नाजाल्यार आमी व्हडलो इश्यू करतले स्टार्ट नाजाल्यार आमी सगळे पोतले ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक वतले दवरतले